नमस्कार. पडसादाच्या आयच्या भागात तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. सुप्रीम कोर्टाचे चीफ जस्टिस सूर्यकांत हांणी हालींच एक विधान केलें की आमचे जे तरणाटे आसा आनी खास करून अनएम्प्लॉयड तरणाटे ते दे आर लायक कॉक्रोचीस, पॅरेझायट्स अशा तरेचें तें विधान आशिल्लें. मागीर तांणी तें विधान बदललेंय बी. पूण त्या विधानाक जे परिणाम जावपाक जाय आशिल्ले, जी जाप मेळपाक जाय आशिल्ली ती मेळ्ळी. हालींच आमचे गोंयचे सुपुत्र आनी केरळ आनी तामिळनाडू राज्याचे गव्हर्नर राजेंद्र बार्लेकार हांणी एक विधान केलें आनी तातूंत तांणी दोन गजाली म्हळ्यो. एक म्हणजे आमचे जे जागृत शिक्षीत तरणाटे आसा तांणी आतां राजकारणांत येवपाक जाय आनी राजकारण मुखार व्हरपाक जाय. आनी तांणी आनी एक सुतोवाच केलो की हेर सगळ्या कडेन मिनिमम एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन लागता, पूण राजकारण्यांक ते कित्याक लागना काय म्हणून. पियुनाक सुद्दां जर 10वी करची पडटा जाल्यार आमच्या राजकारण्यांक एक बेजीक एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन आसपाक जाय काय नाका. जस्टीस सूर्यकांतान जे स्टेटमेंट केलें ताजी जाप म्हणून कॉक्रोच जनता पार्टी जल्माक आयली. आज सोशल मिडियाचेर इतलो सगळो बोवाळ चल्ला. राजन बाबाच्या विधानाक तरणाटे जाप दितले काय कितें आनी एकंदर तरणाट्यांक आयच्या राजकारणात वाव आसा काय कितें अशा वेगवेगळ्या प्रश्नाचेर आयज आमी हांगा चर्चा करतात. इनफॅक्ट राजन बाबाचो जेन्ना स्टेटमेंट आयलो तेन्ना म्हज्या तकलेन होय विचार आयलो की आज राजन बाब दोन अशा राज्यांचे गव्हर्नर आसा जंय शिक्षणाक अदरवायजूच खूब एक प्रामुख्यान लोक शिक्षीत आसात. आनी हांव काल जस्ट केरळ आनी तामिळनाडूचे सगळ्या मिनिस्टरांची क्वॉलिफिकेशन्स घेवन बशिल्ले जाल्यार कोण MA, M.Com, MSc, दोतोर इंजिनियर अशे तरेतरेचे. विकास बाब, एक गजाल म्हणजे एक सादो प्रश्न की एक शिक्षणीक पात्रताय आसूंक जाय काय कितें एखाद्या लोकप्रतिनिधीची एक मिनिमम क्वॉलिफिकेशन तरी की बाबा इतले तरी ताचे कडेन शिक्षण आसा हें आसपाक जाय काय कितें. शिक्षणीक पात्रता आसप भोव गरजेचें, पूण डुप्लिकेट सर्टिफिकेट उरप हें बरोबर न्ही. आनी खंयच्या सर्टिफिकेटीचेर जेन्ना दुबाव येता, प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता तेन्ना मागीर देशाच्या पंतप्रधानाचेर हालीं जर आमी पळयत जाल्यार ताच्या शिक्षणीक पात्रतेचेर सुद्दां प्रश्नचिन्ह निर्माण जालो. ते कितपत बरोबर कित न्हू तो विशय हो डिबेटाचो भाग. पूण जेन्ना अशें जाता ताणें यतीन बाबान उलयतना म्हणटा यंगर म्हणलं. यंगर म्हणल्यार तरणाटे म्हळ्यार नक्की कोण ते. मागीर शिक्षणाचें तो उलयना, शिकलेले तरणाटे अशें ताणें तेगे तोंडांतल्यान आयलें ना. ताणें म्हणलें फक्त तरणाटे. आतां ताजे पार्टेचे बद्दल तो उलयतना समजा भारतीय जनता पक्षाचें कितें आसा, भारतीय जनता पक्षाचो एखादो तरणाटो जो धर्माचेर उलयता, हिंदू मुसलमान करता आनी आपली खंय तरी हें करता, त्या तरणाट्याक चड मान आसा. तो ताजें शिक्षण कितें का तो निराळ भाग दवरता, ते कुशीन दवरता ते. पूण तो आक्रमक, तो हिंदू फेस, होच भुरगो मनीस मुखार वचपा जाय अशा पद्दतीचें तांचें धोरण आसा. आनी भारतीय जनता पक्ष जर तरणाट्यांक मुखार हाडटा बरी गजाल. त्याच बरोबर शिकलेले तरणाटे मुखार येवपाक जाय. ना जाल्यार एखादे हिंदू फेस म्हणून किंवा जे रायट्साचेर उलोवपी जावं धर्माचेर उलोवपी हिंदू मुस्लीम करी अशे तरणाटे नाकाय. शिकले सावरले समाजाक जाय जाल्यार देश मुखार वतलो, आनी देश मुखार वतलो जाल्यार शिक्षण भोव गरजेचेंच. विकास बाब, तुम्ही ऑफकोर्स उत्तर दियातूच, पण ताकाच धरून तुमकां प्रश्न विचारता कित्याक तुमी हालींच तुमचे मेंबरशीप हे सुरू केल्या ड्रायव्ह आनी तुमी म्हणटात की तरणाट्यांनी तुमची पार्टी जॉईन जावची म्हणून. परत राजकारण कडेक दवरप कठीण गजाल असल्या विशयाचेर, पण तेच विचारता की फाल्यां तरणाटे तुमचे मेंबर जातले पण तरणाट्यांक ते रेप्रेझेंटेशन टू वॉयस आउट द कन्सर्न्स ऑफ द कॅन्डिडेट म्हणून म्हणया हें मेळटलें काय कितें. ह्या प्रश्ना उत्तर मातसो नंतर येता. तो बरो थंड उलयता, कळ्ळो. तूं सवको उलयता, थंड उलयता, जर तूं सगळें बरोबर उलयता जायना. एक दुसरो तो कितें सांगता आमकां की सगळें उलयता की डिस्कशन ह्या विशयाचेर बरोबर आहा, पूण लास्ट उलयलें कितें आमकां लोक मतां मारतात, हें करता, सगळें मतांचेर उलयलो तो उलयतना, पूण थंड उलयता, बरी गजाल आसा. ते म्हणटा की प्रमोद सावंता म्हणटा आमी यंग पर्याय नासलो, भाड्या सगळें हाडलेलें पळय ते सोड जाल्यार आपलो स्वताचो एकलो आहलो म्हणटा आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता गेला, पर्याय नासलो म्हणून. सो तातूंत वचना हांव आमचेर येता. जेन्ना राजेंद्र आर्लेकर जेन्ना पळय उलयलो गव्हर्नर, पयलो आमचो अध्यक्ष उलयलो त्या बाबतींत की राजेंद्र आर्लेकर उलयता एकदम बरोबर आनी हें जावपाक जाय, नवीन भुरगे यूथ येवपाक जाय म्हणून. काल सुद्दां मेंबरशीप ड्रायव्ह करतना आमच्या अध्यक्षान सरळ सांगलां की गोंयचे यूथ जॉईन जावपाक जाय, जेणे करून गोंयचे विशय आतां युथान हातीक घेवपाक जाय. ते मागीर खंयचेय विशय आसूं, गोंयाक जे विशय त्रास करतात ते विशय हातीक घेवपाक जाय. आतां तो सांगता पळय तरणाट, गोंय म्हणटा नंबर 1 इंडियेक हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट, ताजेर तो एक शब्द उलयलो ना. आनी आमचो पक्ष जो आसा तरणाट्याकच घेवन मुखार वतलो आनी आमच्या भितर जी कितें आमकां टिकेट दितले ते आमी तरणाट्यांकच दोळे मुखार दवरून निश्चित आमी दितले.
हातूंत दुबाव ना. तुमच्याकडे टायम कमी आसा म्हणून लास्ट क्वेश्चन घेता की एंड ऑफ द डे हे जे सगळे लोकप्रतिनिधी आसा ते लोकांचो पयसो वापरता, लोकांचे रिसोर्सीस वापरता आणि जे कितें ते वापरतात ते तांचे न्हय. म्हणटकर लोकप्रतिनिधीचे एक स्ट्रिक्टर मॉनिटरींग जावपाक जाय काय कितें? आणि नाजाल्यार अशें आसता की 5 वर्सां आतां आपूण निवडून आयलो आपल्याक 5 वर्सां कोण हात लावंक शकना अशा तरेचो एक जनरल समज आसा. सो हे स्ट्रिक्टर मॉनिटरींग जावपाक जाय कितें आणि हे जाल्यारूच जे आमी म्हणटा की बरे तरणाटे बरे लोक राजकारणात येवचे हे जावप शक्य जातलें. तो म्हणटा की हांव घुंगोवन त्या BJPचेर येता म्हणटा. सोडून न्ही, आमी आयलाय ते तिगी जाण पॉलिटिकल पार्टींतले. मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसतना म्हाका तर याद ना की फाटल्यान इतल्यो 4-5 गाडी वताल्यो. तो जाणटो मुख्यमंत्री आसलो. नेणटो मुख्यमंत्री कितले गाडी घेवन भोंवता पळयात. फाटल्यान 4-5-10 गाडी मुख्यमंत्री देशाच्या पंतप्रधान सांगून सुद्दां कळ्ळो गा. म्हणजे कशें आसा BJPचे सदांच खावपाची दात वेगळे आनी दाखोवपाची दात वेगळे सदां आसा. तो आज सांगता की आमी ते हँडल हें करतात ते आमी बंद करूं ना, कायदो आसा, विजडम कायदो आसा, पूण कायदो मोडपा तें तुमचे कडेन शिकोवप सामकें BJP कडेन. दुसरें म्हळ्यार ते कॉक्रोचा बिली ते तो जर थंय रावन जर तुमी पार्टी करता हें तुमी बिलात तुमी तेका हँडल कित्याक बंद केलो? तुमचे हे पार्टीचे वेगवेगळे प्रोग्राम करपाक लागले, कॉक्रोच मारपाक हीट हें तें घेवन करप पार्टी हेतू भितर ऑफिसांक कॉक्रोच मारता बिली न्ही तुमी. कित्याक हो आक्रोश लोकांलो. हे जे मेंबर जाला पळय एका दिसाक 4-5 मिलियन जावप हे फकत हो लोकांलो हो तरणाट्याचो आक्रोश ह्या सरकारा विरुद्ध ह्या पंतप्रधानाच्या विरुद्ध हो सगळो आक्रोश आनी हाजो परिणाम निश्चित दिसतलो. आज आमी ह्या हातूंत भितर बसून कितल्यो जरी बरी गजाली उलयल्यो न्हू, पूण एक गजाल आमी मानून घेवपाक जाय, देशा भितर आक्रोश आसा, तरणाट्यां भितर आक्रोश आसा, भुरगो शिकून बेकार आसा. तेका तूं मागीर कॉक्रोच म्हणत कितेंय म्हणत पूण तो बेकार आसा. ताजे भितर एक कितें तरी चीड आसा ह्या सरकारा विरुद्ध. मागीर तुमी तरणाट्याच्यो गजाल्यो सगळ्यो करात. दुसरें हांव सांगता, बदल जातलो जेन्ना देशाक जावं राज्यांक बरो सरकार येतलो, बदल जातलो. आनी बदल जावपाक हें सांगून जायना तो आपूण हें करपाक जाय तें करपाक. तूं सुरवात तुजी पासून करूं जाय. पंतप्रधानान सुरवात आपल्या पासून करपाक जाय, मुख्यमंत्र्यान सुरवात आपल्या पासून करपाक जाय. आनीक जे आयज BJP भितर जे कितले तुमी काडूं हांव उदक पळयतालो सगळें आयज BJPच्या पक्षां भितर हांव परत येता BJPचेर इतले आसा मागीर चोर लुटेरे हें तें सगळे BJP भितर आय. सगळे असो खंयचोच मनीस ना गोंया भितरलेच ज्या लोकांचेर तुमी कंप्लेन करता सगळ्यात BJP भितर आसात. मागीर तूं अपेक्षा कशी करता सिस्टम बदलतली म्हणून? हे जर लोक तेतून भितर आसात जाल्यार कशें बदलतलें? हांव एकूच सांगता, राहत इंदोरी मरे एक बरी एक हें आहा, 3 लायनी आसात. राहत इंदोरी कितें म्हणटा खबर आहा तुका? हांकां म्हणलें तें BJP कर. बनके एक हादसा बाजार में आ जाएगा, जो नहीं है वो अखबार में आ जाएगा. चोर लुच्चकों की करो कद्र, क्या पता कौन कब BJP में आ जाएगा. सारकें हांव मानता तेका. कित्याक सगळे जितली घाण आसलेली पळय चोर फटींग सगळे लोक ह्या सिस्टमी भितर भरलात. आज BJPच्यान तेंच्यान कंट्रोल करपाक जायना. जेन्ना हे लोक जेन्ना भायर आसले सिस्टमींतल्यान तेन्नाच बदल जावपाक शकता. गोंया भितर ती क्रांती जातली. हांव तुका मुद्दम सांगता 2027 तरणाटेच निवडून येतले, बरी सरकार येतलें. आनी तरणाट्यां भितर जी चीड आसा तो राग आसा तो 27 आमकां दिसतलो. The voice for coin.